Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आज आयताराच्या या दिसा आम्ही सगळी संगत मेळ्ळा आमच्या देवाक आराधन करून ताजी आशीर्वादां स्वीकार करचे खातीर. सगळे हप्त्याचो हो पयलो दीस जावन आसा. ह्या सगळ्या हप्त्याची हर एक आशीर्वादां आमी स्वीकार करचे खातीर हो पयलो दीस देवाक दिवच्या खातीर हांगासर आमी जमल्या. सक्कड आमी उबी रावया. देवाक मान करचे खातीर आमकां आमी ताच्या अधीन करया आनी मागणी आमी करया. बोव देळा सर्गींचे बापा, क्रिस्त मरिपात क्रिस्तते आनी क्रिस्त सांगता जिवोवचें वर्तें भाग तुवें आमकां फावो केलाय आनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याची मजत तुवें आमकां दिलाय. देखून आमी तुका अर्घ दिता. हांगासर तुज्या पांयांत लायले हर एकल्यांक बापा आमी तुज्या अधीन करता. तुका आराधन करूंक तुजी स्तुती करूंक आमचें तोंड उगड. तुजे आशीर्वाद आमी स्वीकार करचे खातीर तुजो पवित्र आत्मो आमी मागता. हे पवित्र आत्म्या तो आमचो मजतदार. तो आमकां चलन व्हर. देवान क्रिस्ता मरिपात कितें आमकां केलां ते हर एका घडीतांनी आमी देवाक अर्घां दिवचे खातीर. सांत पावल तेसलोनिकेकारा पयल्या पत्रांत पयल्या अध्यायांत पयल्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत 16वी 17वी आनी 18वी वळीन अशें सांगता. सदांच खुशाली जाया, खळनासतना मागा, हर घडीत आनी देवाक अर्घां दिया. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या तुमच्या तावन देवाक इतलेंच जाय. त्या देखून हर एका घडीतांनी आमचें तोंड उगड देवाक आराधन करचे खातीर, त्या देवाची स्तुती करचे खातीर पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. बापा, जेजूच्या नांवान तुजो पवित्र आत्मो देंवून येवं दी. जेजूच्या नांवान तुजो पवित्र आत्मो आमकां चलोवन दी. आमचे हर एकल्यांचें तोंड उगडचे खातीर पवित्र आत्म्या तुजी कृपा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता. आमेन. आमेन. हालेलुया. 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 देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागरा, सर्गींच्या रसनारा, आत्म्या पदवेदारा, देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागरा, सर्गींच्या रसनारा, आत्म्या पदवेदारा, आत्म्या पदवेदारा, जन्वायेन तुज्या बरमनांक म्हज्या, जन्वायेन तुज्या बरमनांक म्हज्या, कृपेन बर म्हाका दिवंक तुका सेवा, कृपेन बर म्हाका दिवंक तुका सेवा. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागरा, सर्गींच्या रसनारा, आत्म्या पदवेदारा, आत्म्या पदवेदारा. बावार्थ गुणकर दुबाव पैसकर, बावार्थ गुणकर दुबाव पैसकर, वायटा विघ्नांतले सदांचो निवार, वायटा विघ्नांतले सदांचो निवार. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागरा, सर्गींच्या रसनारा,
आत्म्या पदवेदारा आत्म्या पदवेदारा वर्ण तुका दिबास माका वर्ण तुका दिबास माका तुझे तावन के दिन पैस करी नाका तुझे तावन के दिन पैस करी नाका देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गेच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा आत्म्या पदवेदारा वै पवित्र आत्म्या तू आमकां सलनवार आमची तोंडां उघड देवाक आराधन करचे खातीर कीर्तनगार म्हणटा उघड तुझें तोंड आनी तें हांव संतोशान भरतलो केदळा हांव म्हज्या जिवितांत म्हजें तोंड देवाक आराधन करचे खातीर हांव उघडतांगे देव आमचे जिवीत संतोशान भरता हालेलुया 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 सक्कड सांगता मेळोन आनी एक गीत आमी गावया देवाक महिमा दिवचे बापाक महिमा जेजू सम्यांक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्यांक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा वोडा संतोषान वर्ध्या दरबारान वोडा संतोषान वर्ध्या दरबारान देवा बापा स्तुती करून गावया महिमा देवा बापा स्तुती करून गावया महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्यांक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्यांक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा मोगा मै पसान कर्या बावडतान मोगा मै पसान कर्या बावडतान जेजू क्रिस्ता ओगलीक ओसान कर्या महिमा जेजू सोम्यांक ओगलीक ओसान कर्या महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्यांक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्यांक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवा महिमा मधुर संगीतान रंगीत गायनान मधुर संगीतान रंगीत गायनान पवित्र आत्म्याक अर्सून आमी दिव्या महिमा पवित्र आत्म्याक अर्सून आमी दिव्या महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्यांक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्यांक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. कीर्तनगार म्हणटा 22व्या अध्यायांत आमचो देव इस्रायलाच्या स्तुतीचेर तो आपले बिडार बांदता आमी स्तुती करतना देवाचे हजरपण आमी बघूंक आमकां मेळटा कीर्तनगार म्हणटा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय म्हज्या बोबेचो ताळो
तुका आयकोंक सकना, पण जाल्यारय तो मुखार म्हणटा तूं पवित्र. Amen. हर एका परिस्थितींत तूं पवित्र. पवित्र म्हणटना थंयसर देवाचें हसरपण, इजाच्या स्तुतयेचेर हांव म्हजें बिडार बांदता म्हणटा तो. तेतून केदळा खंय स्तुती आसा की थंय देवाचें हजरपण आसा. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. कितले म्हज्या तोंडांतल्यान हांव देवाची स्तुती करता गे, तितले देवाची महिमा म्हज्या जिवितांत हांव पळोवंक मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी एक गीत गावन देवाक आमी महिमा देवया. जेजू क्रिस्तो मेन देवाची ती शेली, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्तो मेन देवाची ती शेली, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. रगत वारून कुर्सार मरण सोडवण ताणें केली, रगत वारून कुर्सार मरण सोडवण ताणें केली. अपरासोसून पदकां बगसून सुटका आमकां दिली, अपरासोसून पदकां बगसून सुटका आमकां दिली. जेजू क्रिस्तो मेन देवाची ती शेली, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्तो मेन देवाची ती शेली, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. सतानी तीन आमकां सोलो वाट ताणें केली, सतानी तीन आमकां सोलो वाट ताणें केली. सर्वांक मोगान लागीं हाडून वळख ताणें दिली, सर्वांक मोगान लागीं हाडून वळख ताणें दिली. जेजू क्रिस्तो मेन देवाची ती शेली, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्तो मेन देवाची ती शेली, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. ल्हाना व्हडांक गरजे पावोन सेवा ताणें दिली, ल्हाना व्हडांक गरजे पावोन सेवा ताणें दिली. दुस्मानाक बगसून ताणें आमकां देख दिली, दुस्मानाक बगसून ताणें आमकां देख दिली. जेजू क्रिस्तो मेन देवाची ती शेली, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्तो मेन देवाची ती शेली, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. रगत वारून कुर्सार मरण सोडवण ताणें केली, रगत वारून कुर्सार मरण सोडवण ताणें केली. अपरासोसून पदकां बगसून सुटका आमकां दिली, अपरासोसून पदकां बगसून सुटका आमकां दिली. जेजू क्रिस्तो मेन देवाची ती शेली, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्तो मेन देवाची ती शेली, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. रगत वारून कुर्सार मरण सोडवण ताणें केली, रगत वारून कुर्सार मरण सोडवण ताणें केली. अपरासोसून पदकां बगसून सुटका आमकां दिली. हालेलुया. क्रिस्ताचें रगत, ओ क्रिस्ताचें रगत कलवार दोंगरांतान आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत पडलां देखून ते रगत आमच्या बसत विनंती करता देखून हर एक आमची पदकां बगसाल्यांत. हालेलुया. क्रिस्ताचें रगत, क्रिस्ताचें रगत आमच्या जिवितांत आमकां हर एका बंद जाल्ले दारवटे ते उदके करून दी. क्रिस्ताच्या रक्ताची महिमा आमच्या जिवितांत पळोवंक पोवचोन दी. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी एक गीत आमी गावया. जेजूचें तें नांव आमच्या आत्म्याक रक्षण दिता. जेजूचें तें नांव
आमच्या आत्म्याक रक्षण दिता आणि जेजूचें रगत म्हज्या घराक संरक्षण दिता. हालेलुया, हालेलुया. जेजूचें तें नांव म्हज्या आत्म्याक रक्षण, जेजूचें तें रगत म्हज्या घराक सुरक्षण, जेजूचें तें नांव म्हज्या आत्म्याक रक्षण, जेजूचें रगत म्हज्या घराक सुरक्षण. लिपन लिपन येतेल्या मारे कारपिडेक बेयोसो ना, हांव बेयोसो ना. लिपन लिपन येतेल्या मारे कारपिडेक बेयोसो ना, हांव बेयोसो ना. जेजूचें नांव म्हज्या आत्म्याक रक्षण, जेजूचें रगत म्हज्या घराक सुरक्षण, जेजूचें नांव म्हज्या आत्म्याक रक्षण, जेजूचें रगत म्हज्या घराक सुरक्षण. पिडेची भिरांत मरणाची भिरांत पळापळ घेवन दी जेजूच्या नांवान. पिडेची भिरांत मरणाची भिरांत पळापळ घेवन दी जेजूच्या नांवान. जेजूचें रगत आत्म्याक रक्षण, जेजूचें रगत म्हज्या घराक सुरक्षण, जेजूचें नांव म्हज्या आत्म्याक रक्षण, जेजूचें रगत म्हज्या घराक सुरक्षण. कितें सपाय म्हाका घडचें ना, उपाद्र म्हज्या तंबा सरची पावचें ना. कितें सपाय म्हाका घडचें ना, उपाद म्हज्या तंबा सरची पावचें ना. जेजूचें नांव म्हज्या आत्म्याक रक्षण, जेजूचें रगत म्हज्या घराक सुरक्षण, जेजूचें नांव म्हज्या आत्म्याक रक्षण, जेजूचें रगत म्हज्या घराक सुरक्षण. पिडेची भिरांत मरणाची भिरांत पळ घेवन दी जेजूच्या नांवान. पिडेची भिरांत मरणाची भिरांत पळापळ घेवन दी जेजूच्या नांवान. जेजूचें नांव म्हज्या आत्म्याक रक्षण, जेजूचें रगत म्हज्या घराक सुरक्षण, जेजूचें नांव म्हज्या आत्म्याक रक्षण, जेजूचें रगत म्हज्या घराक सुरक्षण. लिपन लिपन येतेल्या मारे कारपिडे बेयोसो ना, हांव बेयोसो ना. लिपन लिपन येतेल्या मारे कारपिडे बेयोसो ना, हांव बेयोसो ना. जेजूचें नांव म्हज्या आत्म्याक रक्षण, जेजूचें रगत म्हज्या घराक सुरक्षण, जेजूचें नांव म्हज्या आत्म्याक रक्षण, जेजूचें रगत म्हज्या घराक सुरक्षण. हालेलुया, हालेलुया. Blood of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Oh, blood of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. क्रिस्ताचें रगत आमच्या जिवितांत आसा जाल्यार आमकां कसलेंच भिरांत ना. क्रिस्ताचें रगत आमच्या पोसोत विनंती करता. क्रिस्ताचें रगत तें जिवंत आसा, तें आमकां आमच्या मेल्ल्या आत्म्याक जीव दिवंक शकता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. क्रिस्ताच्या रक्तांत बळ आसा. आमकांच आमी क्रिस्ताच्या रक्ताच्या अधीन करया. मागीर आनी एक गीत गावया. देवाचें उतार आमी आयकोवचे खातीर आमकांच आमी सोम्याच्या अधीन करया. काळीज म्हजें तानेलां तुका, मन म्हजें आशेता तुका. येतून दनिया, येतून सोम्या बाबय
म्हाका त्या सर्गींच्या सुखाक. काळीस म्हजें ताणेलां तुका, मोल म्हजें आशेलां तुका. काळीस म्हजें ताणेलां तुका, मोल म्हजें आशेलां तुका. ये तूं धन्या, ये तूं सौम्या, ये तूं धन्या, ये तूं सौम्या. पावय म्हाका त्या सर्गींच्या सुखाक, पावय म्हाका त्या सर्गींच्या सुखाक. काळीस म्हजें ताणेलां तुका, मोल म्हजें आशेलां तुका. काळीस म्हजें ताणेलां तुका, मोल म्हजें आशेलां तुका. सिनाय पर्वतार देवून तूं आयलोय, चडच्या बोल्यातान तूं उलयलोय. सिनाय पर्वतार देवून तूं आयलोय, चडच्या बोल्यातान तूं उलयलोय. म्हजे लागीं उलयल्या आत्म्या, उतरां तुज्या बर म्हज्या मोना. म्हजे लागीं उलयल्या आत्म्या, उतरां तुज्या बर म्हज्या मोना. काळीस म्हजें ताणेलां तुका, मोल म्हजें आशेलां तुका. काळीस म्हजें ताणेलां तुका, मोल म्हजें आशेलां तुका. अरण्यांत तुवें मन्ना खावयलय, कडपा तावन तुवें उदक वाळयलय. अरण्यांत तुवें मन्ना खावयलय, कडपा तावन तुवें उदक वाळयलय. तानभोग तांबयल्या सर्गींच्या आत्म्या, दिबोल म्हज्या भुकेल्ल्या काळजां. तानभोग तांबयल्या सर्गींच्या आत्म्या, दिबोल म्हज्या भुकेल्ल्या काळजां. काळीस म्हजें ताणेलां तुका, मोल म्हजें आशेलां तुका. काळीस म्हजें ताणेलां तुका, मोल म्हजें आशेलां तुका. वै सौम्या, तुजें उतार आयकुचे खातीर म्हजें मन ताणेलां, म्हजें काळीज ताणेलां आनी हांव ताणेलां. तुज्या उतरांत सकत आसा, तुज्या उतरांत बोळ आसा, तुज्या उतरांत पदवी आसा आनी अधिकार आसा. तुजें उतार पडल्या व्यक्तीक उठयता, तुजें उतार काळोख धांवडयता. तुजें उतार उजवाड दिता, तुजें उतार समाधान दिता, तुजें उतार सोलोन व्हरता. तुजें उतार बंद जाल्यार एक दारवटे तें उदकें करता. सरस्पर देवा, जिवंत आनी बळवंत, अमर आनी पदवीदार सत्यवन देवा, आज हांगासर हजर आसलेल्या हर एका म्हज्या भावाक आनी भयण्यांक तुज्या अधीन करता. तुज्या उतरांत आशिल्ली गूण करची सकत आस त्या भाव भयणी ते तूं परगट कर म्हूण मागता. आयिल्ली हर एक भाव आनी भयणी खंयच्या परिस्थितींत आयल्यांत, त्या परिस्थितींत ते उलयले उतार तांकां आपडून दी. त्या रक्तस्त्राच्या स्त्रियेन कशें
तुझे आंग वस्त्र आपडले म्हणजे तुझे उतार आपडले आणि उतार आपडल्या वेळार तिचे आंग वस्त्र आपडल्या वेळार तिची रक्तस्रावाची पिडा ते रावली गुण जाले तिचे ब्लिडिंग रावले आज तसल्या परिस्थितीत कोणी आयला जाल्यार रक्तस्रावाची पिडा काणून कोणी आयला जाल्यार कसले कुटुंबाचे समस्या काणून आयला जाल्यार आज थंय तुझे उद्धार काम करू दे आज थंय तुझ्या उतराची महिमा पळोवंक पोवचों दे तुझे उतार तांकां गुण करून दे सिनार पर्वतार तूं देवन आयले जलच्या बोल्यात तूं उलयले आज उलय तुझ्या भुरग्यां लागीं तूं उलय ते उतार गुण करून दे असाद आसले हर एक साथ जावं दे अशें तुका महिमा जावं दे अशें तुका महिमा जावं दे तूं उतरांत असो देव म्हण परगट जावं दे तूं खंयच्याय वस्तूंत रावचो देव न्हय खंयच्याय गरजेंत रावचो देव न्हय खंय उतार आसा थंय तूं आसाय हें परगट जावं दे अशें बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दे जेसू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया इतलो वेळ आमी देवाक आराधन केलें वा देवाची स्तुती केलें आतां देवाचें उतार आमी आयकुचे खातीर आनी देवाच्या उतरांतली सकत आमी आपणोवचे खातीर आनी देव वान आमचे लागीं ताज्या कशे प्रकार उलोवचे खातीर एक घडीभर आमी मागणी करया बापा जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या पांयाची मणजणच्या भुमयेचेर आमी आसाव तूं आमच्या सांगात आसाय तुज्या उतरा प्रकार देखून आमी तुका अर्घ दिता बापा आयच्या ह्या साबताच्या दिसा वा हप्त्याच्या पयल्या दिसा 100 दिसांनी तुवें आमकां केल्या उपकाराक अर्घान दिवन म्हटल्यार 100 दिसां आमी आशिर्वाद जावचे खातीर तुवें आमच्या खातीर उलोवच्या खातीर आमी तुज्या पांयां तळयल्या बापा जेजूच्या नांवान मागता आमचे लागीं तूं उलय आस तुजे उतार हांवें तुज्या कशे प्रकार परगट करूंक म्हाका तुज्या कृपेन बर ह्या वेळांचे हर एक उतार पवित्र आत्म्याच्या मजतीन तें भायर येवचे खातीर आनी संवसाराच्या लोकांक सर्गीचो संदेश जावन तें ताणें आपणोवच्या खातीर तूं तांकां कृपा दी म्हूण मागता हें प्रार्थन बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान हांव करतां आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आयचो संदेश जावन आसा किर्तनाच्या बुकांत 81 अध्याय 10, 9, 8, 9 आनी 10 वळ आमी वाचून घेवया पर जे म्हजें आयक हांव तुका सत्राय सांगता इस्रायला तुवें म्हजें उतार आयकल्लें जाल्यार दुसरो खंयचोच देव तुजे मदें आसचो न्हय परक्या देवाची पुजा तुवें करची न्हय हांव सर्वेस्प तुजो देव हांवेंच तुका इजिप्तांतलो भायर काडली तुजें तोंड उगड हांव तें भरतलो प्रेज गॉड हालेलुया आज देव आमचे लागीं उलयता देवाच्या आशिर्वाद हांवें जोडचे खातीर प्रिपेरेशन फॉर ब्लेसिंग आशिर्वादा खातीर हांवें पयलें प्रिपेरेशन करूंक आसा कशें भुरगीं एग्जामाक वेताना प्रिपेर करतात आनी रिजल्ट तें ब्लेसिंग जावन येता खंयचेंय काम करतना हर एकाकी प्रिपेरेशन आसा काजराची वितांती काजराच्या दिसाक प्रिपेरेशन आसा तशेंच देवाची आशिर्वादां हांवें आपणायचे जाल्यार हांवें प्रिपेरेशन करूंक आसा तातूंत आयचो संदेश प्रिपेरेशन फॉर ब्लेसिंग आशिर्वादा खातीर तयार आहे
त्या देखून आमी हांगासर पळयता, परजे म्हजे आयक, हांव तुका सत्राय सांगता. देव म्हणटा म्हजे परजे तूं आयक. आज हांव देवाची परज जाल्यार मात्र देवाचो ताळो आयकोंक हांव शकता. देवाचो ताळो हांवें आयकचे जाल्यार पयलीं हांवें देवाची परज जाय वा देवान म्हाका रचला. हे घरांत जर तर बापाय आसा जाल्यार बापायचें उतार भुरग्यांनी आयकचें. आनी बापाय म्हणटा, पुता हांवें सांगलें तूं आयकशी जाल्यार तूं खंय गेल्यार सफळ जाताय, तूं खंय गेल्यार आशिर्वादीत जाताय. कोण म्हणटा? बापाय म्हणटा. जावं पळय संवसारी बापाय. तशेंच सर्गीचो बापाय आज म्हाका आनी तुजे कडेन उलयता. परजे म्हजे आयक, हांव तुका सत्राय सांगता. म्हळ्यार मुखार तुवें पडून वचप, तूं हर एका दिसा आशिर्वाद जावनूच आसा जंय. तुज्या मुखार म्हण सदांच परजळलेलें आसा जंय. हर एका घडीतांनी तुजे कडेन कितेंच उणेपण आसूं नजो, तुज्या दोळ्यांत दुकां आसूं नजो. हर एक दीस तुवें संतोशान आसा जंय म्हूण देव आशेता जाल्ल्यान तो म्हणटा, म्हजे परजे आयक, हांव तुका सत्राय सांगता. हर एका घडीतांनी देव आमच्या जिवितांत सत्राय सांगता. हे घडीत आमच्या जिवितांत जावच्या पयलें कितेंय आमच्या घडीतांत खंयचेंय एक जाता जाल्यार देव पयलें कोणा मुखांतर मिणी तो सत्राय सांगता. देव सत्राय सांगिनासतना खंयचेच घडीत आमच्या जिवितांत घडना. पूण त्या सत्रायेक, त्या ताळ्याक हांवें कान दिना जाल्यार म्हज्या जिवितांत कितेंय घडोवंक शकता. ताका देव कारण न्हय, म्हजें अविधेयपण कारण जावन आसा. त्या देखून देव म्हणटा, परजे म्हजे आयक, हांव तुका सत्राय सांगता. इस्रायेला तुवें म्हजें उतार आयकल्लें जाल्यार, इस्रायेला तुवें म्हजें उतार आयकल्लें जाल्यार दुसरो खंयचोच देव तुजे मोदें आसचो न्हय. हालेलुया. आज आमच्या जिवितांत प्रॉब्लेम चड जावंक कारण कितें? आमच्या जिवितांत देव चड जाल्यात. आमच्या जिवितांत मजतदार चड जाल्यात. त्या देखून देव म्हणटा, दुसरो खंयचोच देव तुजे मोदें आसचो न्हय. परक्या देवाची पुजा तुवें करची न्हय. वळख नातल्या देवाची तुवें, परक्या देवाची पुजा तुवें करची न्हय. तुका वळख नातल्या देवाची तुवें पुजा करची न्हय. कित्याक म्हाका आनी तुका रचल्लो एक देव आसा. ताजी मात्र पुजा करूंक देव म्हाका तुका आपण दिता. आनी तो कोण देव म्हूण हांवें समजोवचे खातीर ताच्या परजेक तो सांगता, म्हजें तूं आयक. इस्रायेला तुवें म्हजें उतार आयकल्लें जाल्यार. सबार फावटी आमच्या जिवीत आमी भुरग्यांक सांगता, कितेंय तांच्या जिवितांत घडता, कितेंय ती हालेलुया खंयच्याय परिस्थितीक सांपडता जाल्यार, सांपडल्या उपरांत ते आमचे कडेन येवन कश्ट सांगते जाल्यार त्या दाळा आमी कितें म्हणटा, त्या दीस म्हजें उतार तुवें आयकल्लें जाल्यार. आज ही परिस्थिती तुका येतिना. सबार आज आमच्या जिवितांत परिस्थिती पाड जावंक कारण हांवें देवाचो ताळो आयकूंक इन्कार केला. हालेलुया. मनशाचो ताळो आमी आयकता, मनशाच्या ताळ्याक आमी कान दिता, व्हडल्या व्हडल्या मुखेल्याच्या ताळ्याक आमी कान दिता, व्हडल्या व्हडल्या शिकप्याच्या ताळ्याक आमी कान दिता, कित्याक तांचेर शिकप आसा म्हूण. पूण निजाय की एक व्यक्ती शिकप ना जावंक पुरो, ताच्या जिवितांत कलीस डिग्री ना जावंक पुरो, पूण तो देवा विशयांत उलयता जाल्यार ताचें आयकूंक मात्र आमकां नाका. कित्याक ताचें थंय शिकप ना. हालेलुया. आमच्या जिवितांत शिकप इम्पॉर्टंट न्ही, आमच्या जिवितांत देवाक जाणा जावचें इम्पॉर्टंट जावन आसा. हालेलुया. त्या देखून देव आज म्हजे लागीं आनी तुजे लागीं उलयता, इस्रायेला हांवें सोडयल्ल्या परजे
तुवें म्हजे उतार आयकल्ले जाल्यार दुसरो खंयचोच देव तुजे मोदें आसचो न्हय. परक्या देवाची पुजा तुवें करची न्हय. कोणाकी मान दिवचे खातीर, कोणाकी रेस्पेक्ट दिवचे खातीर, कोणा तरी म्हाका लाभ आसा म्हणून ताणें आराधन करच्या देवाक म्हाका ताचे तावन लाभ मेळटा म्हणून हांवें ताका अधीन जाल्यार म्हज्या बापायच्या ताळ्याक हांव इन्कार करतां. हालेलुया. म्हाका कोणा तावन लाभ आसा म्हणून करतल्यार तो थोडे दिसांक तो कितले दीस तुज्या जिवितांत उरता म्हूण सांगूंक जायना. पूण देवाचो मोग आनी देवाचें तें उतराचें रक्षण आहा पळय तें सदांकाल उरता जावन आसा. हालेलुया. खंयच्याय व्हडल्या व्यक्तीन आमकां राखचें न्हय, कडल्या व्हडल्या शिकप्यान आमकां राखचें न्हय, आमकां राखचें जावन आसा देवान. तें जावन आसा देवाचें उतार. हालेलुया. त्या देखून जेजू म्हणटा आकाश आनी भुमी सरास जाल्यार म्हजें उतार सरचें ना. प्रेज गॉड. आज आमी सगळ्याक अधीन जाता पूण देवाच्या उतराक अधीन जावंक मात्र आमी भियेता. हालेलुया. त्या देखून देव म्हणटा भियेनाका, खंयचे संगतीक तूं भियेनाका. देवाक जर तर तूं भियेताय, देवाक भियेवचो व्यक्ती कोणाकच भियेना. हालेलुया. खंयच्या शक्तीक भियेना, खंयच्या पदवेदाराक भियेना, खंयच्या PhDक भियेना, खंयच्या व्हडल्या हालेलुया मुखेल्याक तो भियेना. कित्याक तो देवाक भियेता. हालेलुया. कोणी आमकां राखना, आमकां राखचें जावन आसा देवाच्या भिरांतीन मात्र. प्रेज गॉड. हालेलुया. तो म्हणटा इस्रायला तुवें म्हजे उतार आयकल्ले जाल्यार दुसरो खंयचोच देव तुजे मोदें आसचो न्हय. परक्या देवाची पुजा तुवें करची न्हय. म्हणजे परक्या देवाक तुवें स्तुती करची न्हय. आज हर एक आशिर्वाद आमच्या जिवितांत येता जाल्यार बापान जेजू क्रिस्ता मरिपात दिल्ल्या त्या हालेलुया त्या बलिदाना मरिपात आज हांव आनी तुमी आशिर्वाद जाला. हा सगळो संवसार आशिर्वाद जाला जाल्यार, आशिर्वाद जाता जाल्यार हालेलुया ते देवान क्रिस्ता मरिपात कितें केलां ताच्या मरिपात. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. त्या देखून म्हणटा परक्या देवाची पुजा तुवें करची न्हय म्हळ्यार परक्या देवाची स्तुती करची न्हय. हालेलुया. आज म्हाका लाभ मेळटा म्हणून सबार देवाक आमी सोदता, सबार देवा फाटल्यान आमी वता. एक देव न्ही जाल्यार आनी एक देव, एक मजतदार न्ही जाल्यार आनी एक मजतदार, ह्या मजतदारा थंय पावर ना जाल्यार आनी एका मजतदाराक आमी सोदता. त्या देखून देव म्हणटा परक्या देवाची पुजा तुवें करची न्हय. त्या देखून एका व्यक्तीन ह्या संवसारांत जियोवच्या एका व्यक्तीन ताणें पयलें देवा विशयान जाणा जायचें. जर तर तो देवा विशयान जाणा जाता ताच्या जिवितांत कोणेच ताका कितें करूंक जायना. हालेलुया. हालेलुया. त्या देखून म्हणटा परक्या देवाची तुवें पुजा करची न्हय. मुखार म्हणटा हांव सर्वेस्परचो देव, हांवेंच तुका इजिप्तांतलो भायर काडलें, म्हाका बंधनांतल्यान भायर काडलें, म्हाका पथकांतल्यान भायर काडलेलें, म्हाका गुलामपणांतल्यान भायर काडलेलें. तें हांवेंच म्हणटा देव. कोणा मरिपात तें क्रिस्ता मरिपात. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो गे ताजे एकल्याच पुता ह्या संवसाराक धाडलो. ताका सतमान जाल्याक कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बगर ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. हालेलुया. हालेलुया. हर एकलो देवा लागीं येता, ताजे गरजो काणगोन येता, ताजी पिडा शिडा काणगोन येता, ताजे प्रॉब्लेम काणगोन येता, ताजे भुरग्यांचे समस्या काणगोन येता. तांतले म्हाका सुटका मेळ्ळ्यार पुरो. पूण निजाकी सासणीक जिवीत म्हाका जाय. मेल्या उपरांत म्हजो आत्मो देवा लागीं वचा जाय. बा देवा सांगता संवसारांत हांवें थोडे दीस
पण शाश्वत जिवीत म्हाका आसा, ससनाचें जिवीत म्हाका आसा, तें म्हाका इम्पॉर्टंट जावन आसा. मेल्या उपरांत हर एक जाती खातीरचो लोक मेल्ल्या आत्म्याक शांती मेळच्या खातीर तांच्या धर्माची पुजा करता मेल्या उपरांत. पण बायबल सांगता जीव आसतनाच तुवें तुजो देव कोण म्हूण वळखून काण गेल्यार मात्र तुका सर्गांचे राज आपणावंक तूं शकताय. त्या देखून तो म्हणटा हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांवेंच तुका इजिप्तांतले भायर काडलें, तुजें तोंड उगड हांव तें भरतलो. हालेलुया. कितलें तुज्या देवा खातीर तूं तोंड उगडताय, तूं देवा खातीर हालेलुया देवाची स्तुती करचें जावंक बरो, देवा विशयी सांगचें जावंक बरो. त्या देखून एका व्यक्तीक देवाची वळख ना जाल्यार, ताका देव ताका रचलो देव कोण म्हूण ताका गोत्त ना जाल्यार ताणें जिवन कांय प्रयोजन ना. तो कितलोय व्हडलो शिकपी जावं दे, देवाचें उतर सांगता जाणट्याची जाणवाय हांव पिशी करतलो म्हणून. हालेलुया. आज कितलेशे जण शिकपा वयर शिकप शिकोवन आपल्या तकलेन देश का जाल्यात. कित्याक हालेलुया ताणी देवा विशयांत जाणा जायनासतना हर एक कामां गेल्यांत. आज कितले व्हडले सोशल वर्कर, कितले व्हडले हालेलुया दानी, आज कितले व्हडले व्यक्ती आज तकलेंत आसकत जाल्यार कित्याक ताणें देवाक जाणा जायनासतना कामां केल्यान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांवें हर एक करतना देवाक जाणा जावन करीजे. देवाक जाणा जावन हांव केल्यार मात्र हर एक म्हजें काम देवाच्या कुशे प्रकार आसता. त्या देखून देव म्हणटा हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांवेंच तुका इजिप्तांतलो भायर काडलें, तुजें तोंड उगड हांव तें भरतलो. हालेलुया. आज कोणा खातीर तूं तोंड उगडताय? एकल्याक सकल घालचे खातीर तूं तोंड उगडताय, एकल्याचें नांव पाड करचे खातीर तूं तोंड उगडताय, एकल्याचें आस्कत काय उखलून धरचे खातीर तूं तोंड उगडताय, एकल्याचें हालेलुया पाताक उखलून धरचे खातीर तूं तोंड उगडताय, एकल्याचें नांव पाड करचे खातीर तूं तोंड उगडताय. तूं ब्लेस जायनाय. हालेलुया. हर एका पत्क्या बसत, हर एका व्याभिचारा बसत, हर एका सुकून पडल्या व्यक्ती बसत, हर एका हालेलुया वाईटाक सांपडलेल्या भाव बहिणी बसत, आमच्या दुश्मना बसत, आमकां वायट केल्ल्या बसत, आमचो जागो भितर गेल्ल्या बसत, आमचें नांव पाड केल्ल्या बसत, आमी सकला पळय म्हणून आमकां माट केल्ल्या बसत. देवान क्रिस्तांव मरिपात कितें केलां तूं उखलून धरशी जाल्यार ताका तुवें हालेलुया तुजें तोंड उगडशी जाल्यार तूं ब्लेस जाताय. हालेलुया. कोणें तुका ब्लेस करचें म्हणना. बेसांव दी बाबा, बेसांव दी बाबा, बेसांव दी बाबा म्हणून म्हणचे ना. जर तर तूं हालेलुया देवान क्रिस्तांव मरिपात सगळ्या मनशा कुळाक कितें केलां म्हूण तूं जाणा जाल्लें तें हर एकल्याक तूं सांगशी जाल्यार, कश्ट असल्याक सांगशी जाल्यार, निराशेन असल्याक सांगशी जाल्यार, पिडेशीन असल्याक सांगशी जाल्यार हालेलुया देव तुज्या जिवितांतलो काळोख उजवाड जायशें करतलो. हे तुज्या जिवितांतल्या भुरग्यां वांगडा आयिल्ले काळोख हालेलुया ते उजवाडान येतलो. देव तुज्या कुडीच्या तुज्या कुडीच्या विश्वांत हालेलुया सैतान येयलो हर एक काळोखाची सकत हालेलुया देव उजवाडान भरतलो. केदळा तुवें तुजें तोंड तुज्या देवा खातीर उगडले बेलार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज आमी एक गडभर चिंती बरी हांव खंयच्या कारणा खातीर म्हजें तोंड उगडटा. आज जर तर आमेन हालेलुया आज हांव संसाराच्या गजालीक तोंड उगडटा, संसाराच्या जोक्साक तोंड उगडटा, संसाराच्या कुशलाचे संगती हेराक सांगून हांव तोंड उगडटा जाल्यार हांव ब्लेस जायना. हालेलुया. एकल्याचें एक्शन करणं, एकल्याचें नांवपाड करणं, एकल्याक हालेलुया हांव जोक्स करून हांसोंक पळयता जाल्यार हांव ब्लेस जायना. हांवें ब्लेस जायचें जाल्यार म्हजें तोंड हांवें म्हज्या देवा खातीर उगडचें. हालेलुया. त्या देखून जेजू म्हणलो सर्ग आनी संवसाराचो अधिकार म्हाका दिला, देखून वचा समेस्त परजांक म्हजे शिश करा. समेस्त परजांक संवसारांत कितली परजा आसा, कितले जण आसा, कितलो लोक आसा, तांकां हर एकल्यांक
जेजू म्हणटा म्हज्या विशयान सांगा, म्हज्या विशयान सांगा. त्या देखून म्हज्या विशयान मात्र सुटका आसा. मुझे नाव वरी मात बदकाचें भोगसण आसा. मुझे नाव मरी पात्र पवित्रपण आसा. मुझे नाव मरी पात्र देवाचे आशीर्वाद आसा. मुझे नाव मरी पात्र सर्ग उदक जाता. मुझे नावांक मात्र हालेलुया सैतानाचे बळ मोडता. मुझे नावांक मात्र देवसार पळपळ घेता. मुझे नावान मात्र तोंडे चलतात. मुझे नावान मात्र हालेलुया कुरडे पळयतात. मुझे नावान मात्र सर्ग उदक जाता. ते सांगा, कितल्यान तूं सांगताय तितल्यान तूं भरताय. हालेलुया हालेलुया. ते एक सांगूंक मात्र सैतान सोडना. हालेलुया. एक दीस एका सेवकान म्हाका सांगलें, तुमी आज एका सांता विशयांत उलयसय म्हणून, ताच्या जिणेच्या विशयांत उलयसय म्हणून, ताच्या बऱ्या कामा विशयांत उलयसय म्हणून म्हजे कडेन सांगलें. देवाचें उतर सांगता हालेलुया. 1 Corinthians 1:31 ओडपण उलोवंक स्वता सोम्या जेजू क्रिस्ताचे एकल्याचे मात्र ओडपण उलोवंक. ओडपण उलोवंक स्वता तो सोम्या जेजू क्रिस्ताची एकल्याची मात्र ओडपण उलोवंक. हा सगळ्या संवसारांत सांत आसात. हालेलुया. क्रिस्ताक ताणें उखलून धरले वरी मात्र हालेलुया सगळो संवसार लोक ताका मानता. हालेलुया. त्या देखून आमी त्या सांताक उखलून धरचे न्हय. हो हालेलुया. त्या सांतान कोणाक फॉलो केला पळय त्या क्रिस्ताक आमी उखलून धरचय. प्रेज गॉड. ताज्या खातीर आमी तोंड उगडचय. हालेलुया. कोणेय बरी कामां केल्यांत म्हण हालेलुया ताज्या पासून म्हजें तोंड उगडचें न्हय. बरी कामां करूंक कोणें ताका कुरपा दिला पळय त्या देवाक आमी होगळचें. हालेलुया. तेदला मात्र आमच्या जिवितांत देव आशिर्वादांनी भरता. कितें आमच्या जिवितांत उणेपणां आसा तें त्या उणेपणाच्या जाग्यार हालेलुया देव हालेलुया ताजी काकूळट दाखयता. त्या देखून म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव. हांवेंच तुका इजिप्तांतलो भायर काडले. तुजें तोंड उगड, हांव तें भरतलो. देवा विशयांत उलोवच्या खातीर भियेनाका. हालेलुया. कोणी मारतीत म्हूण भियेनाका. देवान क्रिस्ता मरिपात कितें उलयलां तें हांवें सांगा जायच. हालेलुया. आतां देव तुका गुण करता. देव तुका बरो करता. देव तुका आशिर्वाद दिता म्हण जायना. जेजू तुका बरो करता. जेजू तुजो मोग करता. जेजून तुज्या पासत रगत वरयलां. जेजून तुका सुटका दिला. जेजून तुजी पातकां बक्षिलांत. जेजून तुजो शिरा पुसून काडला. हे हांवें सांगायचंय. आज तूं ताका भियेताय तूं ब्लेस जायनाय. हालेलुया हालेलुया. देवान आमकां भियाक करता आत्म दिवना. ताणें बळादीक स्वनियंत्रण आनी मोग असो आत्म ताणें दिला. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या देखून देवा विशयांत सांगोंक कोण आपलें तोंड उगडता गे ताज्या जिवितांत येयल्ल्या हर एका खरगाक देवाचो हात देवान येता. हालेलुया. सैतान आमच्या जिवितांत आमचें तोंड देवा खातीर उगडनाचो म्हण हालेलुया आमकां निराशी करता. कितले आमी जेजू विशयान सांगता गे, कितले आमी देवा क्रिस्ता मरिपात कितें केलां तें सांगता गे, तितलें आमच्या जिवितांत निराशपण येता. आमच्या भुरग्यांत निराशपण येता. हालेलुया. आमच्या घरांत समस्या येता. पूण हर एका घडीत आमी भियान आसतना कितें आमच्या जिवितांत जावं दी. देवान म्हज्या जिवितांत कितें काम दिलां तें उखलून धरता आनी सांगतलो समोर निर्धार कणगन हांव मुखार वेता आसतना आमच्या जिवितांत सैतानाचें बळ सगळें मोडून वता. हालेलुया. त्या देखून जेजू म्हणटा भियेनाका. भियेनाका. म्हज्या विशयान सांगोंक भियेनाका. म्हज्या विशयांत तोंड उगडूंक तूं भियेनाका. जर देव आमच्या पक्षाक आसा तर आमकां आड रावतलो कोण आसा. ताच्या काशा पुताक सयत बाकी दवरी नासतना हांव समेस्ता ओपून दिलो. देव ह्या पुताच्या देण्या संगे बाकी सगळें तुका दिनासतना कशें रावात. देवान विचून काडल्या विरेर फिरेरतलो कोण. तूं नितीन म्हण देव फैसल दिता. हालेलुया. मस्ते सांगून बरो तूं पयलें आशेन जियेतलोय. पयलें आशेन करतलोय. आज तूं म्हाका सांगूंक कोण हांव कसो जियेला रे. केदला क्रिस्ताक म्हजो स्वामी, म्हजो सडवंदार, म्हज्या बदकाचें भोगसणें, म्हजें पवित्रपण, म्हजें नितीवंतपण म्हूण हांव स्विकार करन क्रिस्ता खातीर हांव राखता आसतना हालेलुया क्रिस्तान म्हाका दिल्लें नितीवंतपणाचो हालेलुया दोगलो तो म्हाका नेसयता. हालेलुया. उगडापणाच्या बुकांत 7 अध्यायांत 13-14 वाक्य आमी वाचून घेवया. तेदवा मलगडे मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं विचारलें, दोळे दंगले घालून आसात ते कोण, ते खंय तावन आयल्यात. हांवें जाप दिले, हांव नेणादनिया.
दोवे दगले गेल्ले कोण ये ते दोवे दगले म्हणल्यार कोण क्रिस्ताच्या रक्ताक सत मानतले क्रिस्ताच्या रक्ता विशयान सांगतले देवान क्रिस्ता मरिपा सगळ्या मनशाकडे कितें केलां ताजे वितान ते सांगतले तो म्हणटा पळय हांवें जाप दिली हांव नेणा दनया तूं जाल्यार जाणाय तोवर ताणें म्हाका सांगलें ते व्हड आकांत उतरून आयिल्ले म्हळ्यार येसते ताणें आपले दगले शेलयेच्या रक्तांत धुल्यात आनी धवड केल्यात ते व्हडले आकांत उतरून आयिल्ले आज क्रिस्ताक आमी उखलून धरता आसतना आमच्या जिवितांत आकांत येवंक पुरो हालेलुया आमची आराधना बंद करूंक पुरो हालेलुया नाना रितीचे समस्या येवंक पुरो येतलेच पूण क्रिस्ता विशयांत तोंड आमी दामचें नाका कित्याक थंय ब्लेसिंग आसा हालेलुया हांवें ब्लेस जावन नजो म्हणनो म्हजे कुटुंब ब्लेस जावन नजो म्हणनो हालेलुया म्हजे बायल भुरगीं ब्लेस जावन नजो म्हणनो सैतान हालेलुया आमच्या घरांत येवन आमकां झुजता हालेलुया आमकां अटॅक करता नाना रिती कर्गाक आमकां वळो करूंक तो पळयता पूण ताजे कडेन कितेंच करूंक जायना देवाचें उतर स्पश्ट सांगता ते तुमचे विरोध झुजतले पूण जिखोवंक शकचे नात शेलीस जिखतले ताजे पाटलावदार जिखतले तेच ते आपयलेले विचून विश्वासी रावले हालेलुया अखेर पर्यंत रावता तो मात्र बचाव जातलो आज आमच्या जिवितान नाना रितीची हालेलुया देवान आमकां दिले मिसाव करूंक नजो म्हणनो आमचें तोंड उगड नजो म्हणनो आमचें तोंड धांपूंक पळयतात ते कोणाकी जायना हालेलुया हालेलुया त्या देखून देवाचें उतर सांगता उगड तुजें वांट हांव तें संतोशान भरतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्या देखून जोंच्या वांजलांत 9ನೇ अध्यायांत 1 ते 7 आमी एकूतार वाचून घेवया थँक यू जीसस जोंच्या वांजलांत 1 ते 7 वाचून घेवया 9ನೇ अध्याय जेजू आपली वाटदान वेता आसतना जल्मांतान कुर्डो जावन असले एकल्याक ताणें देखलो ताच्या शिसांनी ताचे लागीं विचारले मेस्त्री हो कुर्डो जावन जल्मोंक कोणाचें पता कारण ताचें गी ताच्या आवय बापायचें जेजून ताका जाप दिली ह्या मनशान वा ताच्या आवय बापायन पता केलें म्हूण न्हय पूण देवाची पदवी ताचे थंय कार्यान दिसून येवचे पसत तो असो जल्मलो दीस बुडासर म्हाका धाडिल्ल्याची कामां हांवें करूंक जाय रात येवची जाली तोवर कोणाचेंय काम करूंक जायना हांव संवसारांत आसा सर हांव संवसाराचो उजवाड इतलें म्हणून ताणें धरणीर तिंपी उडयली तिंपयेन माती कालयली आनी कालयल्ली माती कुर्डेच्या दोळ्याक सारोवन वोस आनी सिलोम तळ्यान धू म्हूण सांगलें हालेलुया खंय देवाचें उतारे परगट जाता खंय हालेलुया मागलेलो आसा खंय देवाचो संदेश उलयता थंय तूं वच म्हण हालेलुया जेजून आपलो थाळो हालेलुया तोंड उगडलें हालेलुया आज कोणी कश्टातलो आयल्यार हालेलुया देव तुका गुण करता म्हणचे न्ही जेजू तुका गुण करता जेजू लागीं तूं वच जेजू लागीं तूं माग जेजू वाट सत आनी जिवी जावन आसा केदारा हालेलुया ताणें सांगलें गे सिलोन ताळ्यांत वच आनी सिलोन ताळ्यांत धुवन काड म्हूण सांगलें सिलोन म्हळ्यार धाडलेलो म्हूण अर्थ हालेलुया धाडिल्ल्या विशयांत आयकतो देवान जेजू क्रिस्ताक खताक धाडला ताजे विशयान तूं आयक तें आयकून हालेलुया ताजे विशयान तूं सांग त्या दारा तूं ब्लेस जाताय त्या तूं हील जाताय तेन्ना तुका डेलिव्हरन्स जाता तेन्ना तुका हालेलुया काळोख पयस जाता केदळ आमचो काळोख पयस जाता कितले हांव जेजू विशयान सांगता गे त्या दारा सर्गीचो संदेश सर्गींची आशिर्वादां सर्गींचें रक्षण सर्गीची काकोळत म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक वेडो घालता प्रेज गॉड हालेलुया या संदेशा मरिपात देव तुमचे आशीर्वाद घालून दी आज आमच्या जिवितांत एक आमी दिंबी घालया हालेलुया आमच्या जिवितांत हालेलुया देवान हालेलुया आमचे बसत कितें केलां तें सांगोंक हांव भियेलां जाल्यार आज देवा कडेन बक्षणे मागया आज म्हज्या घरांतलो काळोख हालेलुया पयस वचोंक ना जाल्यार आज आमी जेजू विशयान सांगोंक सुरू करया जेजू विशयान आमी सांगया कितले हांव जेजू विशयान सांगता गे तितलो हालेलुया म्हजें घर आशिर्वादांनी भरता मागणें करया बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन
तुवें उलयल्लो संदेश उगड तुजें तोंड हांव ते संतोशान भरतलो म्हण तुवें सांगलाय. सर्वेस्पर देवा हालेलुया आमी मागणें करता बापा. आज कोण हो संदेश आयता गे आज मनशान आमी जेजू विशयी सांगूंक आमी बिये लावंक जाल्यार आमी खावचे लावंक जाल्यार आमी निराशी जाले जाल्यार आमी हालेलुया तें काम करचें सण सोडलां जाल्यार आज हालेलुया क्रिस्ता विरोधीच्या बळा वरवीं तें आमी सोडलां जाल्यार बापा हालेलुया आज आमकां तो करपा दे. हो संदेश आज आमकां आशिर्वादीत करून दे. आनी एका घडीत आमी तोंड उगडतना कितें हालेलुया ते उतरा प्रकार आमच्या जिवितांत बरोंक आसा गे. खंय आमी खाली जाला गे. खंय आमच्या जिवितांत बँक बॅलन्स खाली जाला. खंय आमच्या जिवितांत हालेलुया आशिर्वाद खाली जाल्यात. खंय आमच्या जिवितांत उजवाड खाली जाला. खंय आमच्या जिवितांत भलायकी खाली जाला. ती भलायकी तूं बर म्हूण मागता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नामान आमेन. ह्या उतरा वरवीं भाव देव तुमकां आशिर्वादीत करूं.